काल आमकां डेप्युटी कलेक्टरान असिस्टन्स दी म्हणून सांगलो हे पंपिंग ऑपरेशनाक. सो सकाळच्यान आमी डिफरंट मेथड ट्राय करून आतां पंपिंग ऑपरेशन स्टार्ट केलें आनी ऑलमोस्ट 6 बॅरल आमी वॉटर प्लस पेट्रोलियम प्रोडक्ट मिक्स ह्या वेलांतल्यान काडला. सो तो हांगाच आसतलो, तो बॅरलान भरून हांगा दवरला फॉर इन्वेस्टिगेशन पर्पज, कित्याक इट हॅज टू बी एडमिनिस्ट्रेशनाच्या कस्टडीन आसा तो. ओके, सो आतां फुडलें पळोवचें पडटलें, कित्याक आनीक फायन लेयर आसा ऑयलाचो आनी ताचे सकयल उदक आसा. सो ते कशें डिस्पोज करपाचें ताचें इन्स्ट्रक्शन एडमिनिस्ट्रेशन दितलें. फाल्यां बीन परते तुमी हें करपाक शकता, एडमिनिस्ट्रेटर येयले जाल्यार फाल्यां आनी पंपींग करतले. हय, डेप्युटी कलेक्टरान आमकां कितें इन्स्ट्रक्शन दिता, समज ताणें सांगलें हें आनीकय फूल क्लियर कर जावं कितें आसा जाल्यार तें आमी आमचे सायडीच्यान कितें जाय तो असिस्टन्स दितले, हेल्प दितले, एडवायस दितले. हें आतां उदक आनी जे पेट्रोलियम प्रोडक्ट मेळ्ळा तेजें कितें तुमी सेपरेशन बीन करून पळयतले कितें? ना, आमचे कडेन एक टर्मिनलान आमच्या खातीर Okay. पब्लिकाचो न्ही, इट इज आमचो एक वॉटर सेपरेशन प्लांट आसा भितर, जे आमकां डे टू डे ऑपरेशन्साक आमी यूज करता. तो समज आमकां एडमिनिस्ट्रेशनान सांगलें की तांकां डिस्पोज करपाक आनी कांय जागो ना आनी ताणें जर तर रिक्वेस्ट केलें की हो तुमी व्हरा आनी थंय हें घाला, डिस्पोज करा, ट्रीट करा म्हणून सांगलें जाल्यार तें आमी करपाक शकता. हे सगळे डिझल आणि कोणता इलेक्शन ते उदक आतां पंप करून काडला. आत्ता पंप करून काढला, पंप करून काढला, बालदेन काढलं ते ओके. वयल्या काढला. The voice for coin.